obesity, 828, page 14, Sarves Paracha Mana, 828, page 14. आमी आशीर्वाद करता हूं
Tei asirva la ce divin Padre, Krista ce a roagta pune amto somut curta noi. Ani ani mortal da ulo, Krista ce curi la ge amto somut curta noi. E cuț mundo de cur, ami zorui, zai ce zara, zorui e cuț curta ta. Chiar am însoțit chiar e cazul cumiat antoniat. Curie pormoni Israel poți ține nălăpada. Iodna cea bolia cea atacti vedi cea somnând într-o somnă. Prin câte sânge sotă. Curie devag petrolul a cărat casele turi moalasa. Vodiaș curie devag. Cosele întorii mora sa mort, nachina, până măzăvârt cosul, ce iodră mod bavărtii de duitat, te de o țară de duitat, ani noi întrebat. Tu mi de o țară cea somnânda în viitor surturi macanaca. Tu mi de o țară ce bagită ranța de macanaca. Somnia cea, bion patrantle, ani de o țară cea patrantle, Cea îngurobor, piu, zaină. Somia cea jona mea ani deoțara cea mea sa, îngurobor, tu cea îngurobor, zaină. Ani somia țară, sotam chine. Deva ce întori. Deva ce întori. Deva ce întori, cum zabab. Din masne ce morina, tu ca pritoite de un sorbet. Din masnice bolina, tu ca pe joi cineam sorvesc. Sorvesc fără mă ca aici ne vorete la. Cosul mă n-am tăc apari cu tălă. Sorvesc fără ce n-am ghiun, surmul e ce pată, apari tălă, cum să zăba. Din masnice bolina, tu ca pe joi cineam sorvesc. Sorvesc fără ce n-am ghiun, din masnice bolina, pe joi cineam. Sobe mă zăr, sogele ta ce porce Sărbesc fără cheltuie amune paltu, mântu zăbat, din oasele ce împărită, tu ca pe joi te dăm să sărbesc. Udgăra, pirau ea. Lord, pun te alung
जालें कि त्याग तें गोल बांधो ले अनि जो कौन आयको पर उन काइंस को भी ना तो बुनियाद मारी नास्ताना अपने गोल दोतोरे बरोबर बांधो ले उच्चा सांको आओ यू तचे गोल मारी ना फुरे तें मुंडले अनि केदे वोल दौरान कॉटन तचे जालें Jesus Christ ce shu bol tamam ne batani bar krista boryan che sokle bore yata ashe mundote ami aikola antu khare pon asa amcha noi amche ishi ashe yata amcha ulopa kyan ani vaapra kyan amchi molo dusrya melta dusrya utrani आमचे उलोपांतल्यान आमच्या काळजाची उलोक मेळटा बऱ्या वातावरणांतले बरें भायर सोदता तशेंच बऱ्या काळजांतले सगळें बरें सूख जाता ह्याच पासत जेजू म्हणटा बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या बांदारांतले बरें काडून दाखयता वायट मनीस आपल्या बांदारांतले वायट काडून दाखयता जें कितें बरें जावं वायट आमच्या काळजांचे भायर सोदता तेंच आमच्या उतरांनी व्हांवता आमच्या तोंडांतली भायर सोदतली उतरां आमचें जिवीत दाखोळ करतात सांग पावलू कोलोस्करान बरयल्लें जिवीत हांवें सोद तीन वळ एक ते पांच आनी णव ते इकरां आमचें जिवीत क्रिस्ता बरोबर देवासोबे इतलोलें आसा आनी आमचें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त म्हूण आमकां उगड्यास करता सांत आगोस्तीन म्हणून एक क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्ताचें मन ताचे भाशेन चिंतपी एक क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्ताचें तोंड ताचे भाशेन उलोवपी एक क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्ताचे दोळे ताचे सारकेले नदरेन पळोवपी एक क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्ताचो कान ताचे भाशेन आयकोवपी आनी क्रिस्तांव म्हणल्यार क्रिस्ताचें काळीज ताचे भाशेन सगळ्याचो एक सारको खूब करपी क्रिस्ताचें जिवीत दुसऱ्या पासत जियेल्लें जिवीत आपस्वार्था मेकळें जिवीत हे चिंतीत आमकां वेल्याचें चिंतलें सगळें कसलें मन आसचें तें आमकां उक्तेपणी नियाळूंक मेळटा फोटींग पण सोडून दिवचें आनी सगळ्या कांय कसलोच वेगळोच जार करिनासतना एक जागा जिवचें तशेंच हेच चिटी सोदीचे अत्रे काळजांत वाळगून संदेश मेळटा देवाच्या राज्याची उरगटणी करतना सोदीचे रास पयलें सोदात आनी हेर सगळें तुमकां मेळटलें म्हूण जेजू आपल्या वाडावदारांक शिकोवन दिता संवसारी वस्तू चिकटून रावतल्यांक आनी निसंटनांक पावयतली वाट धरतल्यांक खोर आनी कडक शिटकावणी दिता जो मनीस संवसारी वस्तूचीच आशा धरता तो आपस्वार्थी जाता दुखाच्या शुभवर्तमानांत बारावो आवेस्वरांत वळ 13-20 आनी 1 ह्या वपारींतल्या गिरेस्त दिशा परी अदीक अदीक उंचावंक सोदता आडगां नाटकां करून दान दवलतीन वाडटा हेच वपारी देवा मुखार गिरेस्त जावन चिंतल्यांक शिटकावणी दिता मागण्यांतल्यान देवाक वेळ दिवन चुकता देवाच्या उतरां सभेंत बेसरमय दाखयता संस्कार समारंभ पाटी रावता पवित्र सभेच्या वावरांत निसळ जावन आळसाय दाखयता तेन्ना आमी देवा मुखार गिरेस्त जावन पावनात ह्या विशीं आमी चोखाय धरून आनी देवी वस्तू म्हत्व दिवन फावो ती बळ आनी मोसत मागुया सर पदवीदार आनी काकुलसार देवा तुजे आख्खे रचनेचो हो प्रेमीत मोग करताय संसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टोवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती खणबळायेन आयकून घे
ही आवचित सुरू जाली पेस्ट पिडा निरोधना खाल येवंक एपिडेक लागून धकधकतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोल सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सोशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वासी बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनू म्हजे आनी तुमचे बलिदान आपल्या सरस्वरा देवा बापाक मानून तसले जाम म्हणून म्हाका खणवाड्या बापाक बागिवंत आमकां बारे देवाचे मातेचो अभ्यास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्टी घाल आनी आमचे सोदूचे आवयचे मुजती आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशी कोर तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापन म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवंत आमकां मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचे गीत गावन तुजी खणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकणशेक ऋतुमेचे कितली वोडणी तुजी विस्मिता सोरकाळी मनशांताय ओग प्रेमीन तुजी दयाळाय तुजी लांबी चांकणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचेर देशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणणेक आमचे काळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रा ज्ञान धाडून ही देवी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश्ट बरोवन ससून वेचे आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका लिंबासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हणची.
तेच पुरी जेवण सांगूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिग बसलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्तियर आनी म्हणले मियर ही म्हज्या रोगताची खास. नव्यान सासणी कॉर्नराचें हें रोगत आत्म्याचें बॉक्सणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त तुमच्या पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासा करा. Avartă-ți-o gând cu gândul ea. Bapa, Jezu ce-am vornat-ți-o, ani bună ceva vornat-ți-o, ani bătii bunii îl ascultă. Ani ho, Jezu-ți-o gândă, ani ii sorbunii ce cază tuca să mă urmită. Tu ce mucari eu încă întâi seva cu un cam ca fau ochi la ei de cur, ami tuca din vasta. Ani Jezu ce cur, ani rogă-ți-o, tălea mă să ne stă. पवित्रात्म्या उर्मी एकठांय करून आमी तुमृतायेन मागता. सर्वेस्परा कितुनेचेर दिसतातले तुजे पवित्र सुखेचो उगास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलिप नेरी आमच्या दोनी बापा आनी सगळ्या यादिकी वर्ग मार्फत तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची आकृत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसडी तुमकां मोड पडून फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां वाले देवाचे माये सांगाती तुमचो पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत दवरून दवरता. आनी चड काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां मांडटली. तांच्या सांगातात तुजी मोहिमा गावन आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतां त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताणें पवित्रात्म्याच्याय कोणान चोर पदवेदार बापा चोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सरमंडळाची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी सोगली म्हणुया. सर्वेस परस वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थ्यान आनी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबोंडान जेजू क्रिस्ताचे आमी बरमाशा मांत्रयता. तर आमकां तुजे उदार करतली सर पालकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्भूतान उडलाय. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पालकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिशिका आनी तुजे कुशे परमणें तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. एकामेकांक आनी मोगान शांती दिया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपल्यान सगळी आमी सुभागी. म्हज्या जेजू हो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत्मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू.
आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवट हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओलीक मास रगत म्हज्या शेवट जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत घे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोण सोडून म्हाका केदीच दिवंक नाका. जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेच नाचताले देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पटून देसां देसांनी तूं गेलोय तुजो जीव चोरून गेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेत बनलो आनी संवसारांत तुजी कोण लेगून कुसूक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापा खातीर वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. दोऱ्यांतल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदी तुजे शांती पावय म्हूण मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्य सवे बापाक वाखाणटा. सवेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोड भोगयदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. T23 page 204.